आम्ही एखादा त्याला आम्ही कशी उदगत करत तुमचे विचार त्या बाबूकडे मानत बाबून आपलं ते घडवू शकलो होतो ॲक्च्युली ह्या प्रश्न असलो असं असलं की आम्ही ही बळीनं जी आसा ती घोषणा न करता ती आपण चर्चा करत लोकांचे परीने समजत घेवप आणि तसो त्या प्रमाणे बाबूने फुडें वचप जर म्हाका आमचे न्याय मेळटलो. जशें आतां आमचे हे सांगले वखदार सांगले की बाबूचें काम तुका सगळ्यांक खबर आहा. बाबू हांगासर 4 टायम निवडलो, बाबू हांगा 4 टायम मंत्री जालो, आमदारूय जालो आणि बाबून जें कितें हांगासर त्या प्रमाणे काम करून तेजी साक्ष आसा आनी हांवूय आसा. आतां बाबूच्या कल्पनेसून बाबून हांगासर विकास कामां थोडे केले आनी जेन्ना आमच्या ह्या तरूण पिडयेक ताचे रोजगार मेळचो प्रत्येक घरांत नोकरी जावची मेळची अशें विचारांसून बाबून एक बरो प्लॅन करून हांगासर विविध तरेचे प्रकल्प हाडले. तातूंत एक मोको एअरपोर्ट आपली जमनी एक्वायर केल्या सरकारान बाबू सरकारचो मंत्री आसलो ताणें सरकारा कडेन विशय मांडलो लोकांक कितें जाय कितें नाका आनी ताच्या कल्पनेसून हांगासर जमनी एक्वायर केली आनी मोको एअरपोर्ट उबो जालो. त्याच बरोबर इतर प्रकल्प आयुष हॉस्पिटल येयले मग आनी 2 प्रकल्प हाडलेले हांगासर. एक आसलेले आमचे रवींद्र भवन दुसरो आसलो क्रिकेट स्टेडियम. बाबूचें कितें आसलें की बाबू गांव आनी विकास कामां पावयली कार्यक्रमात लोकांचे बरी सुविधा आसता जावं उदक जावं लायट रस्ते जावं बाबून बऱ्या प्रमाणात केलेले हांगासर त्या काळा प्रमाणे. आनी बाबून तातूंत मग विचार कितें केलो हें सगळें आपूण करतना घराच्या भुरग्यांक नोकरी मेळची तांचें घर चलचें असो विचार दवरून बाबून एक बरो म्हणजे विजन केलें. म्हणजे आमी कितें म्हणटा मनशाक दूरदृश्टी आसता तशा तरेचे विजन दवरून बाबून एक प्रकल्प हांगा पेडण्यात हाडले जेणे करून आमच्या फुडल्या पिडयेक हांगा नोकरी मेळची हांगा रोजगार मेळचो ताचें घर चलचें अशें तरेन बरो विचार बाबून एक्चुअली हाडलेलो. पण आमी आयज पळयलें जाल्यार तितल्या प्रमाणात कितें जालें 2022 जेन्ना एअरपोर्ट जेन्ना सुरू जालो पळय तेन्ना बाबू हांगा आमच्या मदीं नासलो आमदार आमच्या पक्षान दिसल्यार मोठे टिकेट येयले निवडून येयलो आनी बाबू पक्षाचो कार्यकर्तो बाबू पक्षाचें आयकून बाबू ते मडगांव रावलो आनी बाबू दिसलेलें की आपूण जो एक प्रकल्प हाडला त्या प्रकल्पांसून ह्या लोकांक खरोच न्याय मेळटलो अशें ताकाय दिसतालें. पूण तशें तरेचें वातावरण आमी सगळ्यांनी अनुभव घेतलाय तशें कांय जावंक पावोंक ना. आतां कितें आहा आतां हेच्या फुडें आणखी फुडल्या 5 वर्सां ज्या जागेचेर प्रकल्प येतले ज्या जाग्यार ऑलरेडी सरकार एक्वायर केल्या थंय खुबश्यो रोजगार संदी आसतल्यो त्यो संदी जर आमकां जर परत मेळोंक जाय जाल्यार कोण तरी आमचो आवाज जो आसा पळय तो उठोवपी जाय. आवाज म्हटल्यार कसो रस्त्यार बोवाळ मारून तर आमदारें काम कितें आसता की एसेंब्लीक त्या लोकांचे प्रश्न मांडून सरकारा कडेन सगळ्याचो मुखेली आमचो मुख्यमंत्री ताचे विशय दवरून त्या लोकांक न्याय दिवपाचो बाबू प्रयत्न करतो. असो कोण लिडर जाय जो तो अनुभव आसतलो जो उलोवंक शकता. म्हणून हांवें असो विचार केलो हांव म्हाका तुजे वळखता आसतली हांव आनी तुळशीदास गांवस हांव सांजेचो 3 टायम पंच आतां हें पंच आसा फाटीं सरपंच आसलो. हांवें गेल्या 15 वर्सां प्रत्येक गांवांनी काम केलां आनी आजुनूय हांवें काम चालता तुमचें काम चालू आसा. सो लोकांचे प्रश्न लोकांचे इंटरॅक्शन म्हणजे खूब व्हडल्या प्रमाणात आसता. सो लोक आतांय म्हणटात की फाल्यां समजा सरकार हे चालू आसता सरकार येवप कामां करप पूण आमच्या लोकांक जर न्याय मेळटलो जाल्यार म्हाकाय दिसलें की असो कोण तरी व्यक्ती जाय बाबू सारको जेका समाजा प्रती जाण आसूंक जाय जेका अनुभव आसूंक जाय आनी ज्या कडेन पोत आसूंक जाय की बाबा आपणें काम म्हाका करतलो म्हणून खरेंच तें शक्य आसा. म्हणून हांवेंनूय थारायलें की पेडण्याच्या विकासाक पेडण्याच्या लोकांक न्याय मेळपाक आमकां एक संद आसा की आमी जर बाबूच्या फाटीर सक्षम कडेन रावले जाल्यार बाबू म्हणून एकलोच हातूंत कांयच दुबाव ना कित्याक हांवूय मातसो अभ्यासक म्हाजो हॉटेल वेवसायाक हांव काम करता आनी प्रत्येक गोश्ट आमी बजेट करता प्लॅनिंग करता. सो म्हाकाय तेचेर अभ्यास आसा आनी हांवें तो अभ्यासूय केला. आयचे जे आमदार आसा वा इतर लोक जे रावतले हातूंत म्हाका पूर्ण ठाम केलो आसा की ह्या इलेक्शनाक बाबू निवडटलो हातूंत मात्तूय दुबाव ना म्हणजे 100% गॅरंटेड कित्याक आमी कोंकणी उबे आसा ह्याचे बरें. सो फक्त कितें आसा तुमच्या लोकांचो आमकां साथ जाय आनी खऱ्या अर्थान आतां जर आमची फाटली पिढी आसा ताका जर बरो एक न्याय मेळटलो म्हणजे ह्यांक भुरगे आसा तुमची फुडली पिढी आसा तांकां जर हे पेडण्याक लागता सुद्दां न्हू
तर कोण तरी आमकां जाय जो आमचो आवाज वयर पावयतलो आनी तो म्हाका दिसता बाबू आजगांवकर अशें हांव मानतां. अशी म्हाजो पूर्ण खात्री आसा की आमच्या लोकांक जर न्याय मेळटलो जाल्यार आमकां बाबरचो मनीस जाय जेका कडेन आमी कितें उलोवंक शकता, जेका कडेन आयकपाची कुवत आसा आनी तो आजुनूय म्हणटा ह्या वयार सुद्दां तुळशीदास तूं सांग कशें दिसता तशें आमी करुया असो म्हाका दिसता. हांवें तरी म्हज्या हांवें आतां कितल्या लोकांक आवडला हांव 2012 वावरला 17 बावन्न आयज 27 अशें कितलेशे लोकांक म्हाजो संपर्क आसा. पण असो लिडर जो गोंयचो डेप्युटी सीएम जावन सुद्दां आयज सुद्दां आमकां सांगता तुळशीदास तुका जर तें दिसता जाल्यार आपल्याक सांग तशें आमी करुया. हाचो अर्थ कितें की तो आजुनूय लोकां प्रती तेचे जो दृश्टीकोन आहा पळय तो एकदम खरोच बऱ्या तरेचो आसा. लोकांचो ताका दिसता की म्हाका तुजें वयर काडचें म्हणून अशा त्या विचारान बाबू आयज काम करता. म्हणून तुका सगळ्यांक खबर आसतली हांव आजुनूय बीजेपीक वावरता. हांव बीजेपी माजी मंडळाचो अध्यक्ष आजुनूय आयज सुद्दां हांव बीजेपीच्या म्हजो कमिटी मेंबर म्हूण आसा. पण बाबूय बीजेपीन आसल्या कारणान म्हाका पूर्ण खात्री आसा की आमी लोकांक जर थरयलें जाल्यार बाबूच्या सहकार्यान आमचे जे कितें प्रॉब्लेम आसतले, जो कितें आमकां विकास करूंक जाय वा पेडण्या सामानाक कितें करूंक जाय तें आमी करूंक शकतले जाल्यार फक्त आनी फक्त म्हाका दिसता बाबू आजगांवकर हो एकूच व्यक्ती जायचे वेळी आसा जो आमकां आयज खऱ्या अर्थान न्याय दिवंक शकता. बाकीचे उमेदवार आमी हांवूय जाणा इलेक्शन सगळे येतात ते आमी खूब अनुभव घेतला आनी म्हाका दिसता म्हाजो नेटवर्क जाल्यार खूब व्हडलो आहा. सो आतां जे उमेदवार कोण येता सांगता पळय हातून हांवूय खूब अभ्यास करता. म्हाजी पूर्ण खात्री आसा की ते फक्त इलेक्शना पुरती आसता, तांचो मागीर कांयच आमकां फायदो जावचो ना आनी ते म्हणी फाल्यां आमकां खंय तरी कोणाक कोण म्हणचो न्ही बाबा आपूण पयलीं सांगलेलें. आयज तरी बाबूच्या वांगडा हांव आसा, तुमी सगळे लोक आसा, पण बाबाचे लोक आसा, राहुल आमची ह्या माजी सरपंच आसा, ज्ञानेश्वर आसा, मंदार आसा, तुमी इतले कितले लोक आसा, डॉक्टर भाई आसा, वा ह्या सगळ्यांक बाबूचो अनुभव आसा. जेणे वयल्यान बाबू कडेन कितें वर्सां काम केलां आनी ते जाणा बाबू म्हटल्यार कितें तो कांय तुजी गरज ना. पण हांव एक नवीन पिळगेंतलो थोडो अभ्यास करता, थोडेशें हांव मेंटेन करता. त्या आदारान सांगता की आमकां सगळ्यांक जर पेडण्या घराच्या फुडें व्हरोंक जाय, आमकां जर न्याय मेळोंक जाय, आमचे जे कितें थोडे गोश्टी अपुऱ्यो करतलो जाल्यार म्हाका दिसता बाबू आजगांवकर हो एकमेव कडेन आसा जो आमकां पेडणेकारांक न्याय दिवंक शकता. हांवें पयलीं सांगलें ही मिटींग जी आहा ही भाशण न्हू पण चर्चा करप. हांवें म्हाजो तुका विचार मांडलो आहे, तुमचे कितें विचार आसतले तुमी ते बाबू कडेन मांडात. तर हांवें बाबू म्हाजे जे कितें विचार म्हाज्या मनांत आसा बाबा कडेन क्लियर केले की बाबा कितें प्रवृत्ती आसा आनी स्वता हांवेंय पळयलें तेन्ना बाबूचे विचार, बाबूची मोगाची पद्दत आनी बाबूचे जे नेटवर्क आसा तो एक खरोच बऱ्या तरेचो आसा. म्हणून हांवें म्हाजे तुमच्या प्रयत्न केलो तुमचे कितें विचार आसा तर तुमी बाबा डिस्कस करत त्या बद्दल बाबू कडेन तुमी उत्तर दिवनी आनी सगळे मेळून आमी हे एक वटीन रावन तेन्ना इलेक्शनाक आजून खूब टायम आसा, ह्या सगळ्यांक खूब लोक येतले सांगता आमी हें करतले सगळें आमी पळयलेलें आसा. पण शेवटी जर कोणाक तरी काम करतलो जाल्यार कोण तरी जबाबदार जाय पडटा जबाबदार आनी ती जबाबदारी आमी घेवपाक रेडी बाबूच्या सहकार्यान. आनी कित्याक बाबूचेर म्हाका विश्वास आसा आनी तेणें केल्लें काम तुमकां विश्वास आसा आनी बाबू हें करूं शकता हाचो म्हाका पूर्ण म्हजो अभ्यासाक तुमकां सांगता. सो परत एकदा ह्या भेटीच्या निमित्तान हांव तें सांगतलो तुमच्या मनात जे कितें विचार आसतले तुमी ते अवश्य बाबू कडेन मांडात आनी मागीर बाबू कडेन चर्चा केल्या नंतर आमी हे घेवन फुडें वचया आनी येणाऱ्या सकयल इलेक्शनात आमी सगळे मेळून बाबू विजयी करपाक जातलो दुबाव ना पण आमचो वांटो हक्काचो जाय. त्या बाबूक खावंक जाय, बाबू हें जावंक जाय आनी खरें ते बाबू करताय म्हाकाय खबर आसा. त्या प्रमाणे आमचो अधिकार दवरपाक आमी सगळे वांगडा काम करया अशी अपेक्षा करतात. सगळ्यांका देव बरें करता.